अण्णा आणि बाब रमेश देसाई कबड्डीचे उलोवपाचे हें उचीत आनी ताणें खूब उलयलें आहा. हांव तसो कबड्डी प्लेयर न्ही. कबड्डीचे थोडे हांव काळात ते अशें हांव भुरगें आसतना ताणें एक ऑल इंडिया टुर्नामेंट केलो. एक पावरफूल प्लेयर आमी कबड्डी त्यामुळे ग्रावंडार आनी मागीर एमसीसीचे सो कबड्डी आमी राजकारणात खेळटात. फोर्सूय आसपाक जाय, स्ट्रेटेजी आसूंक जाय आनी ब्रेथ आमकां सोडूंक जायना. आमी ते तशेंच ह्या सरकाराच्या विरोधात कशींच आमी आमचे ब्रेथ सोडूंक ना. सो जोडूंक जाय, सरकार ओडूंक जाय आनी सरकार उडयल्यारच कबड्डी फुडें येतली. कित्याक ह्या ज्या भारतीय संस्कृतीचे उलोवपी सरकार आसा आनी विसरले की कबड्डी म्हणटली आमच्या महाभारतान रेफरन्स आहा. 2000 वर्सांचो स्पोर्ट दामोदर स्पोर्ट्स क्लबान तिको दवरलो आमी गोंयांत. म्हळ्यार सरकार कितें करतालो, जेन्ना बीजेपी म्हणटली वस्त नाशिल्ली गोंयांत तेन्ना दामोदर स्पोर्ट्स क्लब आशिल्लो. आनी आतां रमेश देसाई 75 जाल्यात, अजून मेरेन डायबिटीज मातशी जाता म्हणटालो. तो डिसिप्लिनान आहा, तो फोनाचेर वचत ना, तो तुमचेर धांवतलो, तुमच्या लायफान एक डिसिप्लीन हाडटलो. बरे एडमिनिस्ट्रेटर दामोदर स्पोर्ट्स क्लबान दिले. अण्णा स्टेडियम केले, जंय लाखांनी भुरगे खेळटाले त्या हजाराचेर पावला, शेकड्याचेर पावला. ही परिस्थिती गोंयचे स्पोर्टाची जाल्ली आहा. आमी आमचे ब्रेथ सोडप ना, आमी आमची निश्ठा कायम दवरप आनी फोकस दवरून आमी फुडें वचप. हें फुडें वचप हें गरजेचें. आमी वतले अशी आवाज पळयता आमच्या कितें जाता हातपार लावप तो आमी लायतलेच. आनी दामोदर स्पोर्ट्स क्लबाचे 50 वर्सां जाली म्हणून आमचे सगळे वांगड्या परबी दिला, आमचे सगळे मित्र ते आनी बरो टोर्नामेंट जावचो. हो टोर्नामेंटा खातीर गोंयांत कबड्डीचें कल्चर फुडें वचचें आनी हे आमचे देशांतल्या भारतीयांतल्या जिल्लो स्पोर्ट हाका एक बरो फुडार दिसपाक म्हाका मेळचो. तशेंच हांव आज पळयता सगळे प्लेयरांक आय विश यू ऑल द वेरी बेस्ट एंड अ वेरी गूड टर्नामेंट. थँक यू वेरी मच.